like, subscribe and get notified. In response to the MGP refuting allegations, former MLA Uday Bhimbre on Monday responded stating that he spoke about loss incurred to the state due to the then government. Further, he added, there was no need for using foul language and that only an uncultured person will use such profanity. The Maharashtravadi Gomantak Party, MGP, on Saturday had refuted the allegations made by former MLA Uday Bhimbre that the regional party had caused irreparable loss to the state. व्हिडिओत आसात ते विषय महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षान आणि त्या पक्षाच्या सरकारान गोंयचे लुकसाण कशें केलें तें. आणि हे लुकसाण फकत उदय भेंब्रेचें जालें ना, हें लुकसाण बहुजन समाजाचेंय जालें न्ही. जें लुकसाण केलें तातूंत बहुजन समाजा ना, तातूंत बहुजन समाजूय येता. म्हणजे लुकसाण सख्या गोंयचें जालें, गोंयकारांचें जालें. आतां हाजेर तरेचे कोण गाळी मारता, कोण निशेध करता, कोण डिस्टॉर्ट करता. एका डिजिटल वर्तमानपत्रान माथाळो दिलो की भाऊ साहेबावर चिखल फेक म्हणून. म्हजे व्हिडिओंत फक्त 2 नांवां घेतिल्लीं आसात, एक मोहन धारियाचें आनी एक जवाहरलाल नेहरूचें. सगळो व्हिडिओ आसा तो महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचें धोरण आनी ताच्या सरकाराचें धोरण. हाजेर खंयच्याच मनशाचो थंय प्रश्न ना. आणि पक्ष म्हणटा केन्ना एक मनीस नासता, सरकार म्हणटा केन्ना एक मनीस नासता, तो एक ग्रूप आसता. आणि टिका केल्या ती त्या मनशांचेर न्ही, टिका केल्या ती धोरणाचेर. धोरण कशें चुकलें आनी त्या चुकिल्ल्या धोरणाक लागून लुकसाण कशें जालें हें सांगलां. हाका जाप दियात मरे. हाका जाप दिवपाक जर तुमचे कडेन मुद्दे नात, उगी रावात. गाळी मारून कितें फायदो आसा? तुमी गाळी मारली म्हणून हांव गाळी मारतलो अशें आसा ना. असभ्य मनीसच गाळी मारता. ज्याचे कडेन आर्ग्युमेंट ना तोच मनीस गाळी मारता. गेल्या 5-6 दिसां पयलीं मडगांव मतदारसंघाचो माजी आमदार आनी कोंकणी भाशेचो प्रेमी, मराठी भाशेचो द्वेष करपी, मोगो पक्षाचो द्वेष करपी, स्वर्गीय भाऊसाहेब बांदोडकराचो द्वेष करपी, त्याच प्रमाणे माजी मुख्यमंत्री शशिकला ताई काकोडकर यांचो द्वेष करपी माजी आमदार ॲडव्होकेट उदय बाब भेंब्रो हेणे आपलें एक भाशण व्हायरल केलां. आनी त्या भाशणांत तेणे मोगो पक्षाचेर एक तथ्यहीन अशे आरोप केले. आनी त्या आरोपाचो आमी जाहीर निशेध करता. उदय बाब भेंब्रेचो मोगो पक्ष जाहीर निशेध करता.